मनोजान आरजीपीक सोडचीट दिल्या उपरांत आम आदमी पक्षाचें मनोजाक आमंत्रण. मनोज आयल्यार ताका येवकार म्हूण आपाचो गोंय मुखेली वाल्मिकी म्हणटा. See, Manoj Parab is a good leader. म्हाका दिसता ताणें पॉलिटिक्स सोडूंक जायना and if he's ready to come back, he is most welcome. तातूंत कांय हें ना. आप welcome करतले? सी, we are all आज यूथ लिडर्स आनी बरे लिडर म्हाका दिसता राजकारणान येवपाची चड गरज आसा. दुसरे वटेन मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान नो कमेंट्स म्हूण मनोजाचेर उलोवप टाळ्ळें. मनोज परबान रिझायन केला. आतां हांव कितें सांगो? पण तर एक रिजनल पार्टीचो लिडर आशिल्लो न्हू गोंयांत. आत्तां तरी म्हाका कांयच कमेंट करपाचो ना. हें जें कितें डेव्हलपमेंट जालां ताचे वयल्यान प्रादेशीक पक्ष गोंय चलोवंक शकना ह्या निश्कर्शाचेर लोकांनी पावचें न्ही अशें आमदार विजय सरदेसाय म्हणटा. आतां डिवलपमेंट्स आहात ताका फायनॅलिटी आयल्या काय ना हें कळपाक म्हाका कसलोच म्हळ्यार म्हाका कसलोच चान्स मेळूंक शकना, कित्याक हांव तांचे बरोबर टचान ना. So whatever that is happening in the Revolutionary Goan Party may be a developing story. Finality, what it will be, whether it is actually getting broken or what, or whether it is a prank, nobody knows. तर एक पोझिशन जाता की गोंय चलोवपाक तुमच्या हातान दिलें जाल्यार तुमी तें सगळें गोंय गोंयचें गोंयचे बारा बिरेस्तार करतले अशें गोंयकारांक दिसूंक लागलां. पूण ह्या गोंयकारांक हांव सांगूंक सोदतां की एक पक्षाक भितर जें कितें जालां ताजे खातीर रिजनलिजम म्हणल्यार क्षेत्रीय पार्टी ज्यो आहात तांच्यान त्यो आनी गोंयांत सत्ता घेवंक शकच्यो ना वो सत्ता मेळ्ळ्यार गोंय बरे भशेन चलोवंक शकचें ना अशें निश्कर्शाचेर पावनाकात. Bureau report, prudent.